ताका आतां पयरूच जालें पळय दिसाक 4 फावटी आतां ताका एडमीट केलें डॉक्टरा कडेन. थंडी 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 कितें करपाचें आमी? हां दुल्लो खावपाचो आमी दिसाक 5-6 फावटी जमीन पुसता. करो येता बालदेन सामकी. डस्ट पोल्युशनाक लागून उणीर वाठारांत लोक त्रस्त. पर्याय ना म्हण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन कागाळ. त्या वाठारांत आशिल्ल्या एका कंपनीन जावपी सँड ब्लास्टिंगाक लागून मोठ्या प्रमाणात डस्ट पोल्युशन जाता अशी स्थायिकांची कागाळ. सतत लोकांच्या घरांनी धूळ येता. होच धूळ नाका तोंडांतल्यान लोकांच्या पोटान वता, जाका लागून ल्हान भुरगीं ते वयस्क मेरेन सगळ्यांची भलायकी इबाडटा. लोक दुयेंत पडटा, मात हाचेर कोण कांयच उपाय काडना अशें म्हणत लोकांनी खंत उक्तायला. ह्या संबंधान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या अधिकाऱ्यांनी इन्स्पेक्शन केलें, मात आमच्या कागाळीची दखल घेवन कितें तरी उपाय करचो म्हण लोक मागतात. ल्हान भुरगीं आसा ताका पयर थंडी जाली ह्या धुल्लान सगळे शीक जाता सगळे घर. व्हरून व्हरून डॉक्टरा कडेन 4 फावटी डॉक्टरा कडेन व्हरून हाडलें ताका. 2 फावटी एडमीट केलें ताका कंपनी कडेन. आनी कितें करपाचें सगळें धूळ उदक सुद्दां भालदेनचें सुद्दां एक भाजी हाडटा पळय ते भालदेन सुद्दां 4 फावटी पुसता उदकान. सगळ्याक पुसून कितें करपाचें? खंयचो टायम एडजस्टमेंट करपाचो त्या भुरग्याक हें करपाचें काय निवळ करपाचें आमी किचन काय कांय जायना. ती प्रेशराची सगळें आयनूच करचें पडटा. मागीर ताका कोण करतलो? आनी आमचेर खूब तेंपान भुरगें जालां. मागीर कितें करपाचें आमी? हो धुल्लो खावपाचो. तांकां आमी सांगलेलें एक फावटी तेणी करता आमी सांगलें एक तर आमी खंय तर आमकां कितें तरी एक हें दिया आमची कितें चवकशी तरी करा म्हणून. तेंच्यांनी म्हटलें एक म्हयनो पयलें आमी पयलें आनी मागीर आमी आनी खंय तरी गेलीं कोणागेर तरी रावपाक अशें धुल्लाक लागून थंडी जाता म्हणून म्हज्या चेड्याक. मागीर परतून येयलीं परतून मागीर ताका हाडला मात थंयच्यान परतून आनी थोड्या दिसांनी परतून एडमीट केलें. कितले फावटी 4-5 फावटी एडमीट केलें ताका. आतां कितें करपाचें? धुल्लो खावपाचो आमी. केन्ना पासून सुरू जालो हो प्रॉब्लेम? धुल्लाचो प्रॉब्लेम केन्ना पासून? 5 महिने जाले. ब्लास्टिंग करता तितलो आमकां प्रॉब्लेम जाता. दीस रात चालू आसता? ना एक 6:30 संक ते साडे बंद स करता. सुद्दां बंद करता. म्हळ्यार कितें जाता दिसभर ते ब्लास्टिंग केलें न्हू आमकां कितें जाता सांज जाता आनी सामकी चरचरीत माती जाता आनी लागता पांयांक. आनी तो अशें ते जमनीक लागता जाता जाल्यार आमकां भितर आमच्या कपाटान खूब वयता आसता न्हू आनी प्रॉब्लेम जावन येता फुडें फुडें. ही कशी काय पकली आनी आतां? अशी जाणटी मनशां आसा न्हू ताका खूब म्हाका प्रॉब्लेम कितें जाता जाता. पकली हांव म्हाका जर कितें जालें हांव चेड्याक कशें हें करूं? म्हाका थंडी जाली जाल्यार आज माझं सारकी हांगा हांव दिसभर पोट बुड्डीच आसता आनी इतले त्रास जाता. आनी एक काय अशें म्हणजे एक रेंव येना तशें जाता. त्या सुलिकाक प्लेटान दिसता आमी बावडे आमी काडटा त्रास जोडटा तुमी कितें नाका येयला. सरकारा कडेन कितें मागणी तुमची? आमचे प्लास्टरींग करप ना हांगा. जाल्यार म्हणजे आतां आमकां कोणाक काम मेळटा न्हू आमकां दिसता काम मेळटा लोकांक अशें म्हणजे जावं कोणा तरी पोट भरता तें पूण प्लास्टरींग करता आमकां प्रॉब्लेम जाता. तें प्लास्टरींग तेजें बंद करप अशें म्हणटा आमगेलें. रेंव घालून ब्लास्टिंग ना ना ते कितें करता आमकां खबर ना. आमकां खबर ना. ते कितें करता आमी आजून सगळी भालदेन सगळें ब्लॅक ब्लॅक सगळें जमीन पुस्तकी भालदेन सामकी रेंव कशी येता. प्रेशराचेर म्हणटा प्रेशराचेर तो ते प्लास्टीक पिशवी लागल्या न्ही पूण ती पिशवी ना तितून तेजें हें जायना कंट्रोल जायना तेजें कळ्ळें. म्हणजे तितून जायना तेजें भायर येतात ते भायर सरतात न्हू प्रेशराचेर करतकीर तशेंच तेंचें तेंचें आतां कितें करता प्लास्टरींग करपा ना अशें करप आमच्या हितून विचारान. नमस्कार. आज आमी उणीर आसा आनी उणीर जो विशय आशिल्लो सँड ब्लास्टाक लागून सँड ब्लास्ट म्हणजे घराक जे धुल्लो वयता ताका लागून जो विशय आशिल्लो आनी हेल्थ ग्राउंडाचेर विशय आशिल्लो आनी पोल्युशन कंट्रोलाचो अधिकारी येयलो तेणी आसा आनी आपूण तो वेवस्थीत रिपोर्ट करून कन्सर्न हायर ऑथॉरिटी आसा ताका कळयतलो म्हणटा ताणें. आनी लोकांक आमी कितें म्हणटा हांगा आमी बंद करून घेवना प्लांट पूण कितें आसा जो विशय आसा जो हेल्थ ग्राउंडाचेर जे लोकांक त्रास जाता ते प्रिकॉशन घेवन फुडले प्रोसेस करपाचे. जे हायर ऑथॉरिटी सुद्दां आमी म्हणटा पळय तो रिपोर्ट करतलो ते हायर ऑथॉरिटीन सुद्दां वेवस्थीत एक्ट जावन हे लोकांक हांगसर एफेक्टेड लोक आसा तांकां खंय तरी न्याय दिवचो इतलेंच आमी आयचे घडये सांगूंक सोदता.